सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. तवळ पिलात जेजूक विसारी, तूं जुदेवांचो राय? जेजून जाप दिली, तुजेच तकींच तूं हें विसारताय वा हेरांनी म्हजे विशयान तुका सांगलां? पिलातान म्हळें, हांव कितें जुदेव? तुजेच परजन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन दिला, तर कितें केलां तुवें? जेजून जाप दिली, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें म्हजे पाटलावदार जुस्ते आसले, पूण म्हजें राज हांगाचें न्हय. तशें जाल्यार तूं एक राय विसारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्मल्लो, ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या राया, म्हज्या राया हें सांगलें तुमी आयकलां. हो डायलॉग आयकलां, हें वाक्य तुमी आयकलां, खंय आयकलां? जावं पुरो तुमी आदली सिनेमा पळयल्यार, आदल्या रायाचे तो संदर्भ पळयल्यार, सन्निवेश पळयल्यार तुमकां आयकूंक मेळना जावं पुरो. या तर कोणी म्हण एक ड्रामा करतात जाल्यार रायाक येवन मान करचो जावन आसा अशें, म्हज्या राया म्हणून नमस्कार करचें. या तर जायती आमी भुरगीं, या तुमी तरणाटी आसतना जायते ओपारी आमी नटन केलां जावं पुरो. आनी ज्या ओपारींत रायाचो सन्निवेश आसा आनी ते नटन करतना राया मुखार येवन सरपडचे, ते संदर्भ आमी पळयला जावंक पुरो. म्हज्या राया आनी एक संदर्भ तुमकां सांगता. म्हज्या राया म्हणून उद्गार करचो. एक आवय आपल्या ल्हानशा भुरग्याक न्हाणोवन करून बरें न्हेसयल्या उपरांत पळयता आनी उमोदीन म्हणटा, म्हज्या राया. एक मोगार पडलेली चली आपल्या चेड्याक पळयता आनी म्हणटा, म्हज्या राया. हांगा जायत्यो स्त्रियो आसात. काजार जाल्ल्या कुडले तुमी हो उद्गार केला जावंक पुरो तुमच्या दादल्याक पळोवन, म्हज्या राया. आनी हांगासर दादले आसात, खंडी जावं तुमच्या स्त्रियांत हांव तुमी हो उद्गार आयकला, म्हज्या राया. सकट हासतात तर ओप्पालें म्हणून जालें. प्रेज द लॉर्ड. मग अशेनो आज आमी क्रिस्त रायाचें फेस्ताचो संभ्रम आमी आचरण करता. आनी हाका पाठतळ आसा. क्रिस्त वय आमचो राय, आमच्या सर्गाचो संवसाराचो राय. पापा पियूस 11व्यान हें फेस्त एका श्लोकांत ताणें उद्गारलें जावन आसा. क्रिस्ताचें समाधान क्रिस्ताच्या राजवटकेंत. 1990 आनी 25 इस्वेंत हें फेस्त ताणें आसा केल्लें. क्रिस्ताचें समाधान क्रिस्ताच्या राजवटकेंत. हाका पाठतळ कितें मोगाच्यानो? तवळ तो वेळ जावन आसलो झुजाचो वेळ. जायते थंयसर मुखेली आसले हेरांचें शोशण करचेले. एका मुखेल्याक आनी एकल्या मुखेल्याक पळयल्यार जायनातलें. झगडें झगडें झगडें. आनी थंयसर हर एकलो सांगूंक आशेतलो, हांव ह्या संवसाराचो राय. आनी पवित्र सभा हो एक संदर्भ प्रयोग करून सांगता हर एका मुखेल्याक, तूं ह्या संवसाराचो राय न्हय, क्रिस्त ह्या संवसाराचो राय. आनी अनेका कुशीन थंयसर आसलो लोक, दगदवणी बगोवन आसलो लोक, शोशणाक वळख जालो लोक. आनी थंयसर त्या लोकांक पवित्र सभा सांगता, वय हे मुखेली तुमचे राय न्हय, बागार क्रिस्त जेजू तो जावन आसा राय सगळ्या संवसाराचो, सगळ्या सर्गाचो. मग अचानक पयलें वाचप आमी आयकलें दानियल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें. आनी दानियल प्रवादी
ताचो संदर्भ जावन आसा बाबिलोनाचे बंदडेंत आसता आसतना इस्रायल लोक थंयसर आसता आसतना दानियल प्रवाद्यांनी हे उतरां सांगलीं जावन आसात. आनी कस जालें तें मनशा पोत येतलो आपल्या दळबारान पदवेन ताची राजवडकेक अंत आसचें ना. थंयसर इस्रायल लोक बाबिलोन रायाच्या शोशणाक वळख जाल्लो, दगदवणेक वळख जाल्लो, कश्टातालो. आमचो राय कोण म्हणून विचारतलो. आनी थंयसर दानियल प्रवाद्या मुखांतर देवाची बुजवणेची उतरां लाभता. तुमचो राय येतलो, ताच्या राजवडकेक अंत आसचें ना. दुसरें वाचप आमी आयकलें तस्सो एक सन्निवेश उगडापण पुस्तकांतलें जुवांची उतरां. तवळसो लोक कोण दगदवणेक वळख जाल्लो क्रिस्तांव लोक. क्रिस्ताचेर पातयेवणेक क्रिस्तांव दवरिल्ल्या विश्वासाक लागून दगदवणेक भोगतलो लोक. आनी थंयसर ही उतरां बुजवणेची उतरां जावंक पावतात, धैर्य दिवची उतरां जावंक पावतात, भावार्थ दिवची उतरां जावंक पावतात लोकांक. तुमचो राय येवचो आसा, तो जावन आसा आल्फा आनी ओमेगा. आमचें नवें तस्तामेंत खंयच्या भाशेन बरयलो? कोंकणीन बरयल्लो न्हय, इंग्लिशान ती बरयल्लें न्हय, बागार ग्रेक भाशेन बरयलो जावन आसा. ग्रेक भाशेची पयलें अक्षर जावन आसा आल्फा म्हणून. कशें आमकां इंग्लिशांत हे आसा निमाणें अक्षर जड्ड आसा, तशेंच ग्रेक भाशेन निमाणें अक्षर जावन आसा ओमेगा. तो जावन आसा आरंभ आनी अंत. आनी हें एक जावन आसलें सांजुवांचें एक आमकां उगडापें करचें. ताचें पयलें वाक्य ताच्या वांजेलांतलें वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द देवासोवें आसलो, शब्द देव जावन आसलो, वेळा काळा पुर्वीच तो देवासोवें आसलो. म्हणजे क्रिस्त जेजू आमच्या ह्या सगळ्या सर्गा संवसाराचो आरंभ जावन आसा, तोय अंत जावन आसा. ओमेगा म्हणजे संवसाराचे अखेर पर्यंत. मगाच्यानो आमी मिसा वेळार एक आमी उद्गार सांगता, एक जबाब दिता. सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कितें म्हणटा आमी? कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. वय आमी हो उद्गार म्हणटा मोगाच्यानो. आनी हो उद्गार आमी जियोंक आसा, मानून घेवंक आसा. आनी त्या देखून जेजून पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आपल्या शिसांक सांगता आसतना मातेवाचो वांजेल वळू 28 अध्याय वळू 20 हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. वय मोगाच्यानो जेजूचो दळबार, जेजूची राजवडकी अखेर पर्यंत आसतली. आज एका रायाची एक राय जावचें तर ताची अर्हता कसली, या कसलें क्वॉलिफिकेशन म्हणून आमी व्हरून पळोवंक जाय. आदल्या रायांक पळया मोगाच्यानो. कितें पळयता आमी? रगत रगत रगत, शोशण, देसवाट, सत्यानाश. हे आमचे राय, हे आमचे मुखेली. पूण थोडे राय खंडी जावन आसात. देवाचे वाटेन देवाक भियोन चलिल्ले राय आसात. आमच्या पवित्र पुस्तकांत हेजेकिया आनी जोसिया तशेंच दावीद भोवसा पुरबायाचे राय, देवाच्या वाटेन चलिल्ले राय. हांगासर थंयसर कडेन वाट चुकली जावंक पुरो, तरी पूण देवाच्या वाटेन चलिल्ले राय हे. पूण मोगाच्यानो हेर राय आमी कितें पळयता? आमच्या बुकांनी जावंक पुरो तांची नांवां आसात. केंच्या खातीर ते फेमस जाल्यात? फेमस म्हणच्याक इंग्लिशांत आनी एक शब्द आसा नोटोरियस म्हणून. म्हणजे फेमस फॉर इवल, पार्ट समथींग देस वाटेक नावार्दीक जाल्ले राय. मोगाच्यानो कितें पळयता? रगत रगत रगत, देसवाट. मोगाच्यानो पवित्र पुस्तकाक आमी फाटीं गेल्यार, पोरण्या तेस्तामेंताक फाटीं गेल्यार इस्रायल लोक हेर राज्यांक पळोवन सांगता, ओ तांकां एक राय आसा, आमकां कोण आसा? आनी थंयसर साम्युएल प्रवादी आसता. आनी इस्रायल लोक वेता साम्युएल प्रवाद्या लागीं, आमकां एक राय जाय. तुका कशी प्राय जाली, तुजे भुरगे काय तुज्या वाटेर नात. हें आमी आयकता साम्युएलाच्या पयले ग्रंथ अध्याय 8. आनी साम्युएलाक बेजार जाता. वेता तो सर्वेस्परा लागीं आनी म्हणटा, तुजो लोक एका रायाक विचारता. देवाक बेजार जाता. देव म्हणटा, जर तर म्हज्या लोकान एका रायाक विचारला तर खंडीत जावन ताणें म्हजो तिरस्कार केला. आनी त्या देखून देव प्रवाद्याक म्हणटा, साम्युएल प्रवाद्याक म्हणटा, वच आनी इस्रायलाक ही सतराय सांग. कसली ती सतराय? राय कितें करतलो म्हूण ती सतराय सांग. पळया मोगाच्यानो पोरण्या तेस्तामेंतांत कसले राय आसले म्हूण ही उतरां आमकां सांगतात.
तुमच्या पुतांक व्हरून तांकां आपल्या रथांचे आनी घोड्यांचे सेवेक लायतलो आनी ते रथा मुखार धांवतले. तो तांकां हजार हजार आनी 50 सैनिकांच्या जम्यांचे फुडारी नेमतलो. शेतां बाटांक खोसूंक आनी लुवोंक आपली झुजाची हत्यारां आनी रथांचो सामान तयार करूंक लायतलो. तो तुमच्या दुवांक व्हरतलो आनी आपणा पासून सुगंध द्रव्यां करूंक रांदूंक आनी उंडे करूंक तांकां वापरतलो. तुमची बऱ्यांतली बरीं शेतां दाका मोळ्ळे आनी जैतुनाची बाटां तुमच्या हातांतलीं काडून आपल्या अधिकाऱ्यांक दितलो. तुमच्या पिकावळाचो आनी दाकांचो दशमांश काडून आपल्या दरबार्यांक आनी अधिकाऱ्यांक दितलो. आनी अशें मुंदारून जायतें तें जावचें शोशणा विशयांत देव आपल्या इस्रायल लोकांक सत्राय दिता. मोगाच्यानो जर तर इस्रायल लोकांनी एका रायाक विचारलां तर तें तांच्या बऱ्याक पडचें न्हय म्हणून देव तांकां सत्राय दिता. तरी पूण इस्रायल लोक आपणाक एक राय जाय म्हणून मागता. मोगाच्यानो आज आमच्या संवसारीक रायाचें कितें कॅरेक्टरिस्टीक या तर ताचो स्वभाव कसलो म्हणून आमी पळया. पयलें सांगचें तर एका राया कडच्यान वचा जाय तर भिरांतेन वचा जाय. कित्याक म्हणी नाखुशी दाखयतर तलवार खंडीत. दुसरें जावन आसा ताका आमचो सेवा दिवंक आसा, ताच्या पांया मुळासर हाडूंक आसा. त्या देखून लोकान रायाची सेवा करी जाय. आनी तिसरें लोकान राया कडेन येवंक फावो न्हय म्हणल्या परी तो एक मनोभाव आसुल्लो. कितें घर जाल्यार मात्र येजय नांतर ताणें राया मुखार ताणें दिसोंक नातलें, ताच्या आस्थानान दिसोंक नातलें. ताच्या सांगाता मोगाच्यानो एक राय हेर राजान जिखसो राय जाय. हेर राजान जिखसो ताचें जें कितें बाउंड्री आसा, लिमीट आसा तें ताणें चड आनी चड मुखार व्हरचें तसलो राय जाय आसलो. हेर राज्या जिखसो राय जाय. ताच्या सांगाता ताणें बोळान जिखचें जावन आसा, रगत वारोवन जिखचें जावन आसा. आनी मोगाच्यानो जर तर आपणाचें राज जर तर खंयसर दुस्मान येवन लागाट काडलें तर राय कितें करता, सण्ण पळोवन धांवता. सांगाता झुजाक वता आसतना आपल्या लोकांक पयलें धाडटा, पयलें मोर अशें करता, आपणाचें रक्षण पळयता. मोगाच्यानो आमच्या जेजू क्रिस्ताक पळया. जेजू क्रिस्ताक राय म्हणून आमी म्हणटा तर जेजू क्रिस्ताक एका राया थंय मुखार आमी भिरांतन वेता तर जेजू क्रिस्ता म्हणल्यार राया मुखार आमी मोगान वचोंक जाय. हांवें सांगलें म्हज्या राया थंयसर आसा. एका आवयन आपल्या बाळशाक सांगचें, एका चल्यान एका चेडवाक सांगचें, या एका स्त्रियेन एका दादल्याक सांगचें. थंयसर कितें पळोवंक मेळटा, थंयसर पळोवंक मेळटा मोग आनी मोग. एका रायाक सगळ्यांनी सेवा करी जाय, फावो न्हय म्हणून वचोंक भिये जाय. पूण हांगासर आसा जेजू आनी तो म्हणटा हांव सेवा घेवंक आयिल्लो न्हय, बागार सेवक जावन आयलां, सेवा करूंक आयलां. असलो आमचो राय जेजू क्रिस्त. एक राय लोकांचेर जुलूम घालता, जू घालता, पूण जेजू म्हणटा तुमचें जू मुजेर हाडा आनी मुजें जू तुमचेर घेया. कित्याक तें जावन आसा हळवायेचें जू. येया मुजे सरशी म्हणून जेजू आपयता. मोगाच्यानो एक राय कितें करता, एक राय पोळण धांवता, आपल्याच्या जिवाचें रक्षण करून पोळण धांवता. पूण मोगाच्यानो जेजू पळया. मोगाच्यानो आमचे खातीर पयलें मरता. ताची सडवणेचें एक शेवट जावन आसलो, आमचे खातीर पयलें मरचें तसलें. एक राय कितें करता, दुसरें राज्यान जिखता, पूण जेजू कितें करता, आपल्या पातकी लोकांची काळजां जिखता. असलो आमचो राय मोगाच्यानो जेजू क्रिस्त. तो बोळान जिखता न्हय, बागार मोगान जिखता. आनी त्या देखून आमचो राय सगळ्या संवसाराचो राय, मोगाचो राय, सेवोचो राय एक रायपण ताच्या मोगांत आनी सेवेंत आनी सॅक्रिफिसांत आसलें. आज जर तर आमी जेजू क्रिस्ताचें एक जिवीत पळयलें तर आमी एक तुलन करयेत. आमी आयकलां थोडे फावटी वॉट्सॅपार येता एक इमेज, हांसोंक आमकां येयले वखद. एक्सपेक्टेशन आनी रियलिटी, जें कितें आमी चिंतता, जें कितें जाता. जायते फावटी थोडे फावटी चिंतचें हांव वचून ताका मारून येजय म्हणून, आनी रियलिटी कितें हांवें मार खावन येवचें. थोडे फावटी तशें जाता आमच्या जिवितांत.
आज आमी जेजूच्या जिविताचेर ताची एक नदर घाली तर खंडीत जावन थंयसर आमी आयकता माथ्या वाचोवांजेल अध्याय 2 ओळ 2. जेजू जल्मले उपरांत उदेंतीत हांव थोडे ज्योतिशी जेरुजलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा? जुदेवांचो राय जल्मोंक आसा तो भुरगो खंय आसा? मोगाच्या न्हू, जेजू जल्मात आसतना ताका सगळ्यांनी राय म्हूण मानून घेतलो, जी कोण विश्वासतात देवालाची. पूण लोकी भियेलो, थंयसर हेरोद राय भियेलो, कित्याक एक राय जल्मोचो आसा आनी तो कितें करीत काय म्हणून भियेलो. तें जावन आसलें एक्सपेक्टेशन. पूण रियलिटी कितें मोगाच्यानो? जेजूचें जिवीत पळया मोगाच्यानो, सादें जिवीत. हेरांनी ताका तिरस्कार केलो, मानून घे जाय आसलो, तिरस्कार केलो. ताका मान गौरव मेळो जाय आसलो, घोड्यार आसा जाय आसलें, सिंहासनार बसो जाय आसलें. पूण खंयसर ताका दवरलो मोगाच्यानो, खुर्सार ताकार दवरलो. हें जावंक पावलें रियलिटी. पूण जेजूच्या दृश्टेन आमी पळया मोगाच्यानो, जेजूचे एक्सपेक्टेशन्स कितें आसलें, जेजूची अपेक्षा कितें आसलें, जेजून कितें म्हणलें, मनशा पूत आयला ह्या संवसाराक सेवा करूंक, मनशा पुतान आपल्या लोकांत हांव तिरस्कार जोडी जाय, कस वची जाय आनी निमाणें कुर्सारताने मोरा जाय आनी तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जाय म्हणटा आसतना जेजूची अपेक्षा सॅक्रिफिसाची अपेक्षा. आनी रियलिटी कितें जावंक पावलें, जेजू नव्यान येतलो, जेजू पुनर्जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. ती जावन आसा मोगाच्यानो रियलिटी, वास्तविकता. जेजूचे पुनर्जीवन पण परत येतलो, तेंच आमचो भावार्थाचो गूढ जावन आज आमी म्हणचें आसा. तर मोगाच्यानो आज उगडास आमी दवरया, जेजू क्रिस्त राय तर आमी कोण? आमी ताच्या राजाचे सांदे. जेजू क्रिस्त राय, ताचे रायपण आमचे थंय आसा. जेजू क्रिस्त आमचो मुखेली, ताचे मुखेलपणाची थोडी संगती आमचे वयरी ताणें दिलां. आज जबाबदारी नातले मुखेली कोण? सगळ्यांकी जबाबदार आसा. तुमची जबाबदारी म्हणली आसा आनी त्या देखून जेजू क्रिस्ताच्या रायपणांत आमी आसा. जावंक पुरो आमच्या हाताखाल कोण आसात? केवळ कामागार म्हणचे नाका. आमच्या हाताखाल कोण आसात? आमची कुटुंबदार आसात. जावंक पुरो जी कोण अधिकारार आसात, ह्या संवसारांत अधिकारार आसात, ऑफिस म्हणटा आमी, खंयच्या एका दफ्तरांत तुमी काम करतात, तुमकां येवचे जावन आसात. जे कोण तुमचे लागीं तुमची कुमोक मागून येवचे जावन आसात, ते जावन आसात तुमच्या राजाचे सांदे. आनी तुमी कशे चलयतात ते तुमची एक काणीक देवाक, तुमच्या रायाक. जेजू क्रिस्ताचें रायपण जावन आसलें मोगाचें, सेवेचें. त्या देखून मोगाच्यानो जी कोण तुमची कुमोक मागून विचारतात तांची सेवा करा. तांकां मोगान पळया, तांकां दवंडाय नाकात, सूख असलेले दवंडाय नाकात. कित्याक जेजू क्रिस्ताची सेवा, जेजू क्रिस्ताचें रायपण असलें रायपण जावन आसलें. न्यूझिलंडांत एक 2-3 वर्सां पयलें एक मास शूटिंग, ह्या तर शूटिंग म्हळ्यार फिल्म शूटिंग न्हय, गुळो घालन मारचें आमी आयकलां. एका मसिदींत थंयसर मागणें करून आसल्या लोकांक एका मनशान येवन गुळो घालून गेलो. कितलेगी जाणां मेले. हें पळोवन मोगाच्यानो न्यूझिलंडाची प्रधानमंत्री जावन आसली आतां आसा ती जेसिंडा आर्डेन म्हणली, त्या किल्बेर्नी मॉस्क म्हणल्या थंयसर येता आनी जी कोण ती मेल्यांत तांच्या मोगाच्यांक तांणी पोटलून धरून रडटा. मोगाच्यानो आमच्या गांवाक असले मुखेली जाय. मोगाच्यानो हेरांच्या गरजांक पावचेत आसले, हेरां सांगात रडचेत आसले, मोगाळ मनशाचे असली मुखेली जाय. मोगाच्यानो आमचो देश पळया. मोगाच्यानो आमची समाज पळया. मोगाच्यानो आज जर आमचे मुखेली जेजू क्रिस्ता बरी जाल्ले जाल्यार हो संसार जावन आसतो ना, पगार सर्ग जावन आसतो. कितलें सत्य गे मोगाच्यानो. आज आमचे मुखेली आमीच जावंक पुरो मुखेली आमच्याच राज्यांत. जर तर आमी देवा बरी, आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या रायपणा बरी आमी जर तर हे एक आमची जबाबदारी आमी मानून घेवन सेवा केली तर कितलें बरो जातलो आमचो समाज. थंयसर हर एकली संतोश बरीत आसतली. मोगाच्यानो तर उगडास आमी दवरया, जेजू क्रिस्ताच्या रायपणांत आमी भागीदार. आज निमाणें जावन आमकां संदेश आसा. तेंचे सवाल तुमकांच विचारा, म्हजो राय कोण? Who is the king of my life?
जेजूगी या जेजूक दिवच्या स्थानार आसचे आनी कितें गे ह्या संवसाराची वस्त गे ह्या संवसाराचे हर एक विशय गे आमकांच विचारया मोगाचें न्हू. आनी दुसरें जावन आसा जेजू म्हजो रायतर हांव ताच्या राजाचो सांदो. आनी त्या देखून आमी आमच्या रायाची खुशी करूंक आसा. आमी कितें मागता आमच्या बापा मागण्यांत तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं. ताचें राज आमचे वयर तें राज आसा सेवेचें मोगाचें सॅक्रिफिसाचें जावंक आसा. आनी देवाचें रायपण घेतलो हांव कशें जियेता तें जावन आसा जंय म्हजें जिवीत सेवेचें मोगाचें आनी सॅक्रिफिसाचें. तर देवाक आमी अर्गां दिवया मोगाचें न्हू. कित्याक आमचो आरंभ आनी शेवट आमचो राय जावन आसा जेजू क्रिस्त. ताका जावं दी मान होगलाप ससनाच्या ससनाक.